मोगाच्या बाबडीनो एलिझाबेथे भाशेन जेजूक अनुभवया खुशाल जावया हो विशय आमकां दिला. क्रिस्तांवांचो एक गूण आनी तो गूण जावन आसा खुशालकाय. आनी हो गूण भायल्या वस्तूक लागून न्हय म्हणजे जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें बरें जाता बऱ्यो वस्तू घडटात आनी हांव तेन्ना खुशाल असली खुशालकाय न्हय पूण एक खुशालकाय जी पवित्र आत्म्या कडच्यान येता आनी ती खुशालकाय सदांच आसता. मागीर घोडेक दूख दुयेंसां दुसरे कसले त्रास गोश्ट येयत आनी आमकां घोडेक त्या घोडयेक मातशें लो करीत ल्हान करीत पूण ही खुशालकाय जी आसा ती पवित्र आत्म्या कडच्यान येता. ती आमच्या जिविताचो एक भाग जावन आमी क्रिस्तांवांनी जिवंक जाय. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आयज शुभ वर्तमानांत जे आमी आयकलां जेन्ना सायबीण माय आपणे मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी भेट करूंक वेतना थंयसर कितें घडलें. एलिझाबेथ मारेक पळोवन खुशाल जाता. तिच्या कुसव्यांत आसलेलो बाळकूय खंय उडकी मारता आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोधता. मोगाच्या बाबडीनो एलिझाबेथीन आनीक जोआबातिस्तान जेजूक आयच्या शुभ वर्तमानांत पळोवंक ना. सायबीण माय गोरबेस आसा पूण जेजू जल्माक ना. तरी आसतना ती जेजूक अनुभवतात. जेजूच्या पवित्र आत्म्या उदेशी ती जेजूची खुशालकाय तांकां भोगतात. आनी एलिझाबेथ खुशाल जाता आनी जोआबातीसूय खंय पोटांतूच खुशालकायेन तो उडी मारता. हें घडलें पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन. आमी क्रिस्तांवां मोगाच्या बाबडीनो जशें सांगतालो आमचो गूण जावंक जाय खुशालकाय. बागेन पावलू परत परत बरोवन सांगता सगळ्या परिस्थितींनी खुशाल रावात देवाक दिनवासात. परत तुमकां सांगता खुशाल रावात. तर मोगाच्या बाबडीनो ही खुशालकाय जेवपाक जशें सांगतालो जेजूक आमी जण एकल्यांनी अनुभवूंक जाय. पाप साहेबान फ्रांसीस तोय सदांच सांगता खुशाल जायत आनी जेजूक अनुभवून खुशाल जायत. आनी जरी तो तुमी अनुभवूंक ना जाल्यार जेजूक आशा करात जेजूक अनुभवपाची आनी मागात साहेबा म्हाका तुजो अनुभव दी म्हाका तुजें दर्शन दी म्हाका तुका पळोवंक जाय. कित्याक जेजूक अनुभवल्या उपरांत देवाचो मोग आमकां वळखूंक मेळटलो. आमच्या जिवितांत आमकां दिशा मेळटली. ह्या संवसारांत आमी जियेताना ह्या संवसाराच्या जिविताचो वर्थ आमकां समजतलो जेन्ना आमी जेजूक अनुभवता. कित्याक त्या जेजूच्या अनुभवान आमकां गमतलें देवान आमचो जण एकल्याचो कितलो मोग केला हें आमकां दिसून येतलें. आनी हो मोग आमच्या काळजांनी येतलो. आनी जेन्ना जेजूक तूं अनुभवता आनी ताचो मोग करूंक लागता पवित्र आत्म्यान आमी बोधता आनी तोच पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी आपलो मोग आनी खुशालकाय देंवयत रावता. मोगाच्या बाबडीनो जसो सांगता खुशालकाय संवसाराचे वस्तूक लागून थोड्याच दिसांनी आसतली पूण ती परत वेता ज्यो ज्यो वस्तू सोंपल्या उपरांत. पूण आमचो क्रिस्तांवाचो एक गूण खुशालकायेचो जाल्यार तो कसो जितले आमी जेजूक अनुभवतली आनी ह्या अनुभवाचेर देवाचो आमी नियाळ कोत्तली देवाच्या उतराचेर नियाळ कोत्तली आनी आमी आमचे साल्वसांव आमकां देवान मोग करून आमकां स्वर्ग बासायला स्वर्गार आमी पावतले हें जितलें आमी नियाळटली आनी कन्विन्स जातली तितली पवित्र आत्म्याची खुशालकाय आमचे भितर देंवतली आनी सदांच आमी खुशालकायेची मनशां जावंक पावतली.
तर मग अशा भावनीनो उडासतोचो आम्ही कुशालकायची मुनशा जावंक जाय. जशी एलिझाबेथ आज कुशाल बोलली सायबीण मायक आनी जेजूचो अनुभव करून आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन तेच भाशेन आमी ह्या संवसारांत जियेतना क्रिस्तांवांक कुशालकाय जिवया. कित्याक म्हाका मेवला जेजू, हांवें अनुभवला जेजूक आनी म्हजेर आसा पवित्र आत्मा म्हजेर भितर काळजान तो म्हाका कुशाल कोत्ता आनी ही कुशालकाय सगल्यांक दिवंक आमी वावरुया.